brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. विकास ज्या वेळाचेर आमी म्हणटात त्या वेळाचेर धार्मीक स्थळांच्या बरोबर ज्या जाग्याचेर लोक येतात आणि तांकां सगळ्यो साधन सुविधांची गरज आसता आणि हेच जाणून आज दक्षिण गोंयच्या जिल्हा पंचायतीच्या कार्यालयान आमच्या श्रमेशबाब भोसलेच्या फुडारपणा सकल हो बुन्यादीचो फातर बसोवपाचो आज कार्य संपन्न जाल्लें आसा। ग्रामस्थ ज्या वेळाचेर विचारवंत असतात आणि ग्रामस्थांक जाय की आपली उदरगत करपा खातीर जातूंतल्यान बौद्धीक विकास जातलो। सभागृह बांदलो म्हणटरी आमी ज्या वेळाचेर ह्या सभागृहांत बसतले तातूंतल्यान सांस्कृतीची जी जोड किंवा सांस्कृतीक कार्यक्रम घडटले तातूंतल्यान एक आमचे लागींचे संबंध, एक ऋणाबंधन, एक नातें निर्माण जाता आणि हें नातें एक मुखावयल्या पिढी जी आसा तांकां मुखार व्हरपा खातीर, तांकां शाबासकेची थाप दिवपा खातीर किंवा तांचे जे संकल्प आहात ते संकल्प मुखार व्हरपा खातीर अशे तरेचे सुसज्ज अशा सभागृहाची गरज आसता आणि तोच उद्देश साधून, तोच ध्येय धरून आज जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान ह्या बुन्यादीचो फातर बसयता। त्या बद्दल हांव श्रमेशबाब भोसले हेंचें अभिनंदन करतां आणि पंच, सरपंच, जिल्हा पंचायत सदस्य ज्या वेळाचेर एक टीम ज्या वेळाचेर आमी आसतली त्या वेळाचेर बरे तरेचो गांवचो विकास जावपाक शकता हाजें ज्वलंत उदाहरण जर कितें जर आसा जाल्यार ते हो प्रियो मतदारसंघ आसा। आणि खास करून आमचे तिवरे मोरगांव आणि त्याच बरोबर बेतकी खांडोळा हे जे दोन्ही जे भाग जे आसा एक जोडून काही गोष्टी तुवें खंयचें काम घेवप, पंचांनी खंयचें काम घेवप, जिल्हा पंचायत खंयचें घेवप, बाकीची उरिल्ली कामां जी आसा ते आमदाराच्या निधींतल्यान कशी घेवप, ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी चर्चा केले नंतर आमी प्रश्न सुटावे करून ते आमी धसास लावपाचे प्रयत्न करतात। आणि म्हाका दिसता ह्या प्रियोळ मतदारसंघान एक अशे तरेचो कोण प्रपोजल घेवन आयलो आणि ते आमी काम केलें ना अशातले काही गोष्टी ना, थोडोसो वेळ आणि कळाव लागपाक शकता। परंतु ज्या वेळाचेर ग्रामस्थ ज्या वेळाचेर मुखार येतले त्या वेळाचेरूच आणि तो संपर्क त्यांचो एक सकारात्मक आसतलो त्या वेळाचेरूच हे सगळ्यो काही गोष्टी झडण आणि घडण किंवा घडून येवपाक शकता। आणि अशाच ह्या कार्याक आमचे ग्रामस्थ जे आसात तांच्यांनी आशिर्वाद दिल्लो आसा आणि हो जात तितलो बेगीन सभागृह उबो जावचो आणि तो उपयोगा खातीर हाडचो अशें रवळनाथ महाराजा कडेन आणि जे काम करता आसतना कसलीच तरेची आपत्ती सगळें कितें बरोबर वचून ते करून घेवचें। आणि हांगसर जमिल्ले सगळे आमचे खडेगाज खामे म्हणुयात किंवा ह्या मतदारसंघा विशयी तांकां खूब आपुलकी आसा म्हणून सकाळचे फुडें सगळे ह्या कार्यक्रमाक अशे तरेन उपस्थित लागतात। तांकां देवान बरे तरेचें आरोग्य, यश, धैर्य, धाडस, साहस प्राप्त करून दिवचें, तांचें दुख्ख पयस करून तांच्या सातत्यान पदरान सूख घालचें, जाणे करून ती जर सुखी जर आसले जाल्यारूच मुखावयले लोकांची कामां करपा खातीर बरो एक नेट मेळटलो, बरो एक पेस मेळटली आणि पेस अशीच आमी मुखार व्हरपा खातीर आमी आज रवळनाथाच्या ह्या पवित्र अशा प्रांगणात आमी कटिबद्ध जातात। सगळ्यांत पयलीं हांव ह्या देवस्थान कमिटीचे आणि ह्या वरगांवच्या सगळ्या ग्रामस्थांचे आभार मानता। कित्याक तर हे एक इल्लेशें देवूळ पण ज्या देवळान सगळ्यांची एक वेगळी श्रद्धा आहा, आमची श्रद्धास्थान म्हणटा तशें। आणि ह्या देवळाचें जें काम करपाक म्हाका तुमी सगळ्यांनी संदी दिली आणि त्या संदीचो आयज हो फातर दवरला म्हणून हांव तुमचे सगळ्यांत पयलीं हांव आभार मानता। दुसरी गोश्ट, म्हाज्या ह्या कारकिर्दीन जे सगळ्यांत व्हडलें काम जें आसा तें ह्या देवळाच्या हितून जाता। कित्याक हें जें काम आसा तें जवळ जवळ जसो प्लॅन काडला तेज्या पयलीं तुमकां सांगता, एक जेन्ना आमी सर्वे जाली तेन्ना कमिटी मेंबर्स आणि म्हाजे जे टीम आशिल्ली इंजिनियराची ती आयली तेन्ना तेणें सांगलें की तुमकां जशें जाय तशें तुमी तें घेया, तुमी तसो प्लॅन काडा, आमकां जाय तसो न्हू तुमकां जाय तसो। तेणें फ्री हँड दिलो आणि हांव ह्या वरगांवच्या भागाचो जो जावूय आसा विठ्ठल गाड तांकां तेंच्यांनी संपर्क केलो आमच्या कमिटी मेंबर्सांनी आणि तेणें तो डिझायन करून दिलो जसो तांकां जाय तसो आणि त्याच प्रमाणे हो आज भायलो जो बारीकसो हॉल आसा तो तयार जातलो।